Ah.
Thank you.
Thank you.
Sobre a boca para o sastra de sucata, para o
de
Oh,
Cosmo. What do you mean? I'm going to get the head. You don't know anything. Bapa Ciani, Putra Ciani, Povitra Atmin Ciani. Amen. Sorves Potum Ce, Sove Asu. Duce, Sove Asu. Ranan Baba Nau. Menin Jidu Cien Fama Ami Kottau. An Tanto Ye Magane Amkan Gorji Cien. Dekun, Amta Bavar Jiva Kurun.
हम तो मेनन जेसु हम तो देव हम तो सरोनार हम तो आलाशरो दा चेर हम तो बावट जीव करिया बरबर बुनिया सत्मान तां देव तोर पुदार बापा स्वर्ग आणि पृथ्वीचा रचणारा आणि जेसु ख्रिस्ता ताज्या एकल्यात पुता आमच्या सुमिया अपवित आत्म्या वरवी गरवी संभालो आंकवार मरे तां जन्मलो पांच प्रातकाल ताणें कोस सोसले ताका कुर्ता जोडलो तो मेलो आणि ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो दुसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदेता देव बाबाच्या उजव्याक बसलो निमतान जिव्या मेलेची मुर्सुबी करून घेतलो कथोलीक भविश्वत भक्तांचे भक्तांनी मार्कू प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शिव वर्तमान महिमा तुका सुमिया एकदा जेजू कललियाचे दोरियाचे देगेच्यान चलत येतालो त्या दोरयान सिमावंत स्वभावान तरे पागेरा मारताले कित्याक ते खारवी आसले तांकां ताणें लिखले आनी जेजून तांकां म्हणलें म्हज्या फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक धरतात तसले खारवी करतलो आतां रोखडेच ते चडांत थंय साणून ताच्या फाटल्यान गेले जेजू ख्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें अनुभवनो ह्या वर्सांत क्रिस्त साहेब आमकां उलो मारता जेजूचो ताडो आयकूंक जेजूचो पाटला करूंक हेनून जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमी निहाळना तर आमचें जिवीत जेजूच्या पावलांनी घालूंक अदीक आमी वावरुया आनी ह्या नोबेनाच्या दिसांनी आनी पोरबेन पासून आमी हो प्रयत्न करुया अदीक जेजूक आमी लागींची म्हणून प्रितीच्या बापा जिवच्या बोपोवीत नावांक आमी मानिता त्या नावांत तुवें आमचे सरून केले देखून आमी ह्या जिवितांत अशी घोटसाण आनी सरकाराचे आमचे बापाचे द्वारा ताणें बापून आमी मागता ख्रिस्तांच्या सुमिया कोरवी सदा सदां काल आमच्या तायासो secula, secula.
Thank you.